सावता जे भुरगे मिसींग जाल्या जावं जाणटे जावं बायलां तेंचे सगळ्यांचे हांगासर एड्रेसा सकट मोबायला सकट हांगा मिसिंगाचे हे हांगासर बोर्ड हेंच्यांनी मारलेले आसा. बरी गजाल आसा. SP वर्मा तशेंच आमचे DYSP सिद्धांत शिरोडकर ह्या लोकांनी बरी आयडिया केल्या. ही आमचो सामन आनी तुमकां पळया अशें जेन्ना घालता दाखयता अशें जेन्ना घालता लोक तितले बारीक पळोवपाक वचना. पूण जेन्ना असो कॅमेराक असो दवरलो आनी ते कॅमेराचेर लोकांक कितें दाखयता अशें म्हणून लोक एट्रेक्ट जाता. तुमकां खबर आहा पुलीस स्टेशनाक जायते लोक येता वयता आनी त्या लोकांनी तो फोटो बिटो पळयलो. खंय समज बाजारान जावं मार्केटान जावं आनी आमच्या हॉस्पिटलान जावं पिक्चर थिएटरान म्हण खंय तरी ट्रेनीन म्हण बशीन म्हण असो जेन्ना तो मनीस दिश्टी पडटा या खंय तरी रानान बिनान दिश्टी पडटा जाल्यार तांकां ते हें जाता की आरे हय हे टीव्हीचेर अशें दाखयल्या कारणान तांकां दिसूं येता. लोक एडवर्टायज ही एकाच दिसाची दिता. एक दिसा पेपर जाता पेपराचें कांय हें आसना. परत पेपर लोक पळोवपाक वचना पूण परत पेपराचेर एडवर्टायज दिवपाक पयशे आसना. पूण हें अशें दवरल्या कारणान न्ही हें SPचे वर्माचे आनी सिद्धांत शिरोडकराचे हें जें पळय जालां हें काम जालां एकदम बेस्ट काम जालां. आनी ह्या लोकांक एक अनुभव कसो आनी बऱ्यांतून बरें लोक परत ते कितें तरी टीव्हीक दाखयता अशें म्हणून पळोवपाक जेन्ना वयता हे लोक पळयतात आनी लोक अशें मिसींग जें आसता ते रोखडे कळटा आनी हाडटा. तुमी आतां पळय कितले लोकांचे हे फोटो दाखयत आसा जेंकां कोणाक मिसींग जाता तेंच्यांनी ताबडतोब हे हाडून हांगासर फोटो दिवपाचे आनी ते मिसिंगेक घालता. सावथ गोवाचे फूल हे अशें घातलेले आसा. लोकांनी पळोवपाचें बी आनी पुलीस स्टेशनार येता ते लोक पळयताय बी आनी हेतून रोखडे मिसींग केस उघड जावपाक मेळटा. आनी हेंकां खरेंच तोखणायेची गजाल आसा. ह्या हांगाच न्ही नॉर्थ गोवाकूय तेंच्यांनी करपाचें जेणे करून लोकांक पळोवपाक मेळटा आनी मिसिंगाक लागून परत पुलीस स्टेशनार येवन सांगपाची गरज ना. ह्या बोर्डा वरसून कळटाय बी आनी लोक तेका हें जाताय बी. कित्याक पेपरार दिवपाक तुमकां सांगल्या न्ही पयलींच की पेपरार दिवपाक लोकां कडेन पयशे आसना. पूण हांगा मिसींग केल्या कारणान पुलिसांनी ही जी ट्रीप काडल्या आनी हें जें कितें केलां ती खरीच बरी गजाल आसा. देव बरें करूं. प्रत्येक मिसिंगाचे प्रत्येकाचे फोटो परत वयर सकयल अशें जायत आसता आनी कळत आसा मिसींग कशें जाल्यार कितें जालें अशें. पळयले न्ही लोक कशें पुलीस स्टेशनार अशें मिसिंगाचो बोर्ड घातल्या कारणान लोक ते पळयतात मुद्दम. पेपरार एक दीस येता आनी वयता. पूण हें अशें लायलें की त्या मिसिंगेचो रिपोर्ट लोक आतुरतेन पळयता कोण मिसींग जाल्या आपल्या वळखीचे आसा आनी कितें आसा अशें लोकांक दिश्टी पडटा. हेका लागून अशें सगळ्या पुलीस स्टेशनार व्हडल्या मेन पुलीस स्टेशनार थंय हें अशें वचचें. हें मडगांव पुलीस स्टेशन कळ्ळें न्ही.